मोगाच्या भावांनो आणि बहिणीनो, तुमकां सुमेस्तांक कर्मेलीत ह्या जकांचे नावे मोगाचो प्रणाम. कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज डिसेंबर महिन्याची 9 तारीख, क्रिस्त येण्याचो दुसरो हप्तो आणि ब्रेस्तरचो दीस. आज आमी संत जुआन दियोगो हाचें स्मरण करता. तशेंच इंटरनॅशनल अँटी करप्शन डे, आंतरराष्ट्रीय भ्रष्टाचारा विरोध करचो दीस. देखून स्वताक नितीन कामां आमची जावंक दी म्हणून आज आमी आशेतना ताचे खातीरच मागया. मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, आयच्या दिसाचो नियाळ करचे खातीर आमी पयलें वसाप आयकुया. ताच्या पयलें त्रियेक देवाक मान करून हो नियाळ आमी प्रारंभ करया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. इसाया प्रवतेच्या पुस्तकांतलें वाचप. कित्याक हांव सर्वेस्पोर तुजो देव, हांव तुजो उजवो हात धरतां. हांव तुका सांगतां, भिये नाका, हांव तुका आदार दितलो. जाकोबा किरकोळ किड्या, इस्रायेला हलके किडे, भिये नाका, हांव तुका मजत दितलो, म्हणटा सर्वेस्पोर इस्रायेलाचो पवित्र देवूचो तुजो सडवंदार. पळय, हांव तुका एक दांत्रो करतलो, नवो आनी दोडते दांत आसलोलो दांत्रो. तूं मळतलोय आनी पर्वताचो पिठो करतलोय. दोंगर तूं पोला भशेन करतलोय. तूं तांकां वाऱ्याक दितलोय आनी वारें तांकां लोटून पयस उरतलें. वादळ तांकां शिमटायतलें, तेन्ना तूं सर्वेस्परांतय संतोसतलोय. इस्रायेलाच्या पवित्र देवांतय आनंद भरीत जातलोय. दुबळी आनी दळदिरी मनशां उदक सोदतात, पूण एक थेंबूसय तांकां मेळना. ताणेन तांची जीब सुकल्या. हांव सर्वेस्पोर तांकां जाप दितलो. हांव इस्रायेलाचो देव तांकां सांडचो ना. पाड पडलेल्या उंच जाग्यांनी हांव न्हंयो वळाश्यो करतलो आनी फालकेनी जरी फुटाश्यो करतलो. हांव अरण्ये एकताळें करतलो आनी सुके भुंयत उदकाच्यो झरी फुटयतलो. अरण्यांत हांव देवदार रूख लायतलो. तशेंच बाबूल, मेंदी आनी जैतुनाची रूख, करडे भुंयत हांव सारुसावे, जुनिफर आनी पिन्याचे रूख लायतलो. अशें सर्वेस्पराच्या हातान हें सगळें केलां म्हणून सगळ्यांक दिसतलें आनी कळीत जातलें. सगळीं चिंतूंक पडटलीं आनी समजूंक पावतलीं. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. क्रिस्तांतें मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, अद्वेंताच्या काळार आमी आसां. क्रिस्त येण्याक आमी राखून आसां. हांव चिंतां आमची तयाराय बरान चलून आसा. गद्दनाच्या गोट्याची तयाराय, कुस्वाराची तयाराय आनी हर संगती जावंकूच जाय. कित्याक फाटल्या थोड्या वर्सांनी हें फेस्त बऱ्या तरेन संभ्रमूंक आमकां जावंक ना. अशें येता की हांव येता ह्या वर्सा कंडिसान आमकां अवकाश मेळटलो, मागया ताचे खातीर. पूण भायली तयाराय करूंक असाध्य तरी आंतरीक तयाराय करूंक कांय आमकां हरकत ना. गेल्या त्या वर्साय आमकां करूंक जाल्ली, ह्या वर्साय आमकां करूंक जाता. भायल्यो कितलेंच सन्निवेशां आमच्या आंतरीक तयारेक आडकाट अडिनात. असो मोगाच्या भावान भयणीनो, तर आमची तयाराय कशी आसूंक जाय ह्या विशयांनी आमी जायतो ह्या दिसांनी नियाळ केला. पूण आयच्या दिसा आमी सोडवंदराक राखून आसतना कसलो संदेश देवातावनूच आमकां मेळटा म्हणलें आमी उडासां दवरचें.
वा हे आमकां आयचे वासापो उडासाक हाडटा. इसाया प्रवादी देव येताना आपली पदवी घेवन येताना कितें जाता तें सांगता. कसलें एक नवेंच सन्निवेश, एक नवेंच वातावरण, एक जीव, लाईफ म्हणटा आमी, स्थापन जाता वा उब जाता ह्या विशयांत इसाया प्रवादी आमकां सांगूंक आशेता. तो म्हणटा, तुजो देव हांव तुजो हात धरतां आनी हांव तुका सांगतां, भियेनाका, तुका हांव आधार दितलो. मोगाच्या भाव आनी भयणीनो, हाच्याकी चड बुजवणाची उतरां आमकां गरज आसात गी. देवानच आमचो हात धरन, तुका हांव सांगतां, भियेनाका, हांव तुका आधार दितां. मोगाचे न्हू, गॉड फादर म्हणले कॉन्सेप्ट आसा. गॉड फादर हें गॉड फादर वा पदर न्हू शब्द आमी आमच्या बावतिस्माच्या वेळा आयकला. आवय बापूय ताचे सांगता पदर मदर न्हू भुरग्याची जतन करता आनी भुरग्याचें लालन पोशण मात्र न्ही, ताका भवाडटांत वागोवंक आनी मुंदरसून व्हरूंक आवय बापूयच्या जाग्यार रावन पदर मदर न्हू साकार दिता म्हणून इगर्ज माते मुखार भास करता. हें एक आमच्या समाजांत आसचे एक रिवाज, बरी रिवाज म्हणच्या की धर्म सभा तें आश येता, मॅन्डेटरी गरज. जेन्ना आवय बापूय सुकलीं वा आवय बापायक साथ दिना जालें तेन्ना पदर मदर न्हू आवय बापायच्या स्थानार रावतात. भुरग्याक बरें जिवीत चलोवंक, संतोशाचें कुशेचें जिवीत चलोवंक ती आधार दितात. एक वर्तें चिंताप इगर्ज मातेचें मुखार विजनरी थॉट म्हणटा, मुखार गरज आसचें एक जिवीत सहाय इगर्ज माता त्या भुरग्याक त्याच्या फुडारा खातीर दिवंक आशेता. पूण आमच्या वर्तुळांत गॉड फादर कॉन्सेप्ट एक दुसऱ्यांत. गॉड फादर म्हळ्यार एका व्यक्तीक मुखार वचूंक जाल्यार जावं पुरो ताच्या उद्यमांत, जावं पुरो ताच्या जिवितांत मुखार वचूंक जाल्यार, यशस्वीची मेटां चडत जाल्यार आपणाची शती, आपणाचें काम, वावरू, तालंतां मात्र आसल्यार पावना. ताका एक पाठिंबो दिवन लोटून मुखार वचो एकलो व्यक्ती जाय, ताचे इन्फ्लुएन्स जाय. आनी कोण इन्फ्लुएन्स दिता वा करता ताका आमी गॉड फादर म्हणटा. थोड्यांक गॉड फादर आसता, थोड्यांक गॉड फादर ना. पवित्र बौतिस्माचें सक्रामेंताचें तें चिंताप पयस दवरया, दॅट इज अ डिफरंट आयडिया. ती दुसऱ्यान चिंताप तें जें कितें पवित्र स्नाना वेळार घडटा तें दुसरें, तें सन्निवेश दुसरो, ताचो अर्थ दुसरो, ताची आलोचन दुसरी. पूण हांगा गॉड फादर म्हळ्यार हें दुसरेंत. प्रगती जोडीची जाल्यार दुसऱ्यांचो सहकार जाय, ना जाल्यार जायना, इम्पॉसिबल, पदर न्हू जाय. आनी कोणी एकलो बरो इन्फ्लुएन्शियल, पयशांदारी, समाजांत व्हडलें नांव आसलो, पदर मेळ्ळो जाल्यार तुजे कडेन तालंत ना जाल्यार वैरंग जाता. यू कॅन बी सक्सेसफूल म्हणलें चिंताप आसा. कितलें सारकें, कितलें सूख हांव ताचे विशयांत चर्चा करिना. पूण आज आमकां गॉड फादर आसा. आनी तो कोण गॉड द फादर? हेवनली फादर इज अ गॉड फादर. सर्गीचो बापूच आमचो पदर न्हू. आनी तो पदर कितें म्हणटा? भियेनाका, हांव तुका आदार दितां, तुजो हात धरून हांव तुका मुखार व्हरतां. पळया मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, हे आमी गॉड फादर कॉन्सेप्ट कितें म्हणलें, तो कितें म्हणटा? हांव तुजे सांगात आसा. तुवें सूख केल्यार भियेनाका, तूं चलोवल्यार भियेनाका, हांव आसा, म्हजें नांव सांग. यू टेल माय नेम,
चिटके भितर काम जाता म्हणटात थोडे. भियेनाका, हांव सांगल्यार जाता. आमी फिल्मान पळयलें न्ही, निज जिवितांत कोणी पदोवन मेळो ना येदोळ. पूण हांवें सांगलें की देव आमचो गॉड फादर, हेवनली फादर इज आवर गॉड फादर. मोगाच्या भाव आनी भयणीनो, आमी कित्याक भियोंक जाय त्या दाळा? कोणाक आमी भियोंक जाय? कित्याक आमी भियोंक जाय? आतांच्या समाजांत मस्त कश्ट आसात, सन्निवेशां परा बदलल्यांत, नाना रितींच्यो खबरो बदलामू आयकोनूच आसा हांव. पूण जर मोगाच्या भाव आनी भयणीनो, म्हजो आनी तुजो भावार्थ त्या देवाचेर आसा, त्या गॉड फादराचेर आसा, आमी कित्याक भियोंक जाय? तो म्हणटा, हांव तुका आदार दितां. आनी जर तूं म्हजेर पातयेवचो जाल्यार हांव तुजें झूज मानतां, तुजें झूज हांव बांदतां. आनी कितें तुजें विरोध आसा तें सगळें दसवटोवन निर्नाम नास करन कितें बरें दिसता, कितें तुका खुशी दिता तें हांव स्थापन करतां. मोगाच्या भाव आनी भयणीनो, ताचे खातीर क्रिस्तान येवचें. क्रिस्तान येवचें ताचे खातीर मोगाच्या भाव आनी भयणीनो. क्रिस्ताचो आमचो शेवट तें कितें पाड आसा तें नास करन कितें बरें आसा तें बांदून हाडूंक. पाथाक नास करन मरणाचेर जैत व्हरून सत जैताक पावोवंक सोमी येता. न्याय नीत उखलून धरूंक तो येता. आनी त्या देखून मोगाच्या भाव आनी भयणीनो, आज आमी तकली पोंदा घालून चलची गरज ना. We need not be ashamed. We need not be worried. आमची तकली उबारून वचोंक जाय. कित्याक आमची सडवण लागीं आसा? कित्याक आमचो मेस्त्री आमकां भेटोवंक येता, आमचो राय येता, आमचो राय येता. असल एक वर्तें चिंता मोगाच्या भाव आनी भयणीनो, आज इजाया प्रवादी आमचे मुखार दवरता. तर अद्वंताच्या काळार क्रिस्ताच्या येण्याक तयार आमी करता आसतना कसलो चिंता आमचें आसूंक जाय. फेस्ता परबेचें मात्र न्ही, ताच्या सांगाताच जैताचें, सल्वासांवाच्या उक्तावनाचें चिंताप आमचे मुखार आसूंक जाय. मोगाच्या भाव आनी भयणीनो, सल्वासांव बागलार आसा आनी आमी ताका स्वागत करया. जेजू आमच्या बागला दारार आसा, काळजा दारार आसा, ताका आमी स्वागत करूंक आयतीं जावया. आमची तयारी ह्या दिशेन बऱ्या तरेन जावं दी. धैर्यान आमी भरया आनी सोम्याक संतोषान उल्हासान स्वागत करया. भवन आनी भयणीनो, आयचें किर्तन सोमी कितलो काकुळतिवंत, कितलो दयाळ, कितलो प्रितीमोगान भरलोलो म्हणून आमकां शिकयता. किर्तनाचो श्लोक तसो आसा की सोमी दयाळ आनी काकुळदार, दीग शांतेन आनी प्रितीमोगान भरलोलो. आतां सोमी इतलो काकुळदार, दयाळ, बोगसाणे दातार जाल्यार आमचें काम एकच, ताची स्तुती करची, ह्या ताच्या गुणां खातीर ताका अर्गां दिवचें आनी ताचो स्वाद आमी अनुभव करचो. किर्तनकार सांगता, आमी मेळया, सोम्याची स्तुती आतां आमी करया. श्लोक. सोमी दयाळ आनी काकुळदार, दीग शांतेन आनी प्रितीमोगान भरलेलो. सोमी दयाळ आनी काकुळदार, दीग शांतेन आनी प्रितीमोगान भरलेलो. देवा मुच्या राया, हांव तुजी स्तुती गातां. सदांकाळ तुज्या नांवाची उडवीक गातां. सोमेस्तांक सर्वेस्पोर कितलो बरो, सगळे आपले रचनेतें कनवाळायेन भरलेलो. सोमी दयाळ आनी काकुळदार, दीग शांतेन आनी प्रितीमोगान भरलेलो. सर्वेस्पोरा, तुवें रचलां तें सगळें तुजी स्तुती गातलें. तुजे भक्त तुका दिनवासतले. तुजे राजवटकेची महिमा वखणतले आनी तुजी व्हड व्हड कृत्यां ते नावाडतले. सोमी दयाळ आनी काकुळदार, दीग शांतेन आनी प्रितीमोगान भरलेलो. अशें सोमेस्त मनशांक तुजी वर्तीं कर्तुवां आनी तुजे राजवटकेची प्रतिश्ठ महिमा कळीत जातली.
तुझें राज केदींच न्हय आळवोवचें, तुजी राजवडकी संततीचे संततेक बाळतली. सोमे दयाळ आनी काकुलदार दीग शांतेन आनी प्रितीमोगान भरलेलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. बाळोक जेजूचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. मनशाच्या भुरग्या सांगाता रावसो म्हजो संतोष म्हणटा सोमी. जेजू मनशाचो इश्ट जावन जियेलो. सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गूण करून दैवीक वैज म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांवाडलो. आतां ताच्या बाळपणांतावन मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. राग असो जेजू बाळोक म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय, तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दितां. आमच्या तेसावां खातीर मागया. प्रार्थुया. ये बागेवून जेजू बाळका, तुजी सर्व पदवी आच्या पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखललो आसता. तुका पातयेणेन उलो मरतल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसांवांनी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले. सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी
तशीच आतां आनी सदां सर्वदां आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसांव घाल. आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदीं तशीच आतां आनी सदां सर्वदां आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसांव घाल. आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदीं तशीच आतां आनी सदां सर्वदां आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसांव घाल. आनी आयक आमचे मागणे. ये अजपांच्या बाळोक जेसू, आमच्या बेजार काळजांचेर एक काकुळतीची दीस घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागतांव. तुजे इतले बिरमोतीन भरल्ले मोवाळ काळीस आमची मागणी स्वीकार करून दी आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवूं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण. तुजी कुमोक आनी बुजावण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुच्याक सदां सर्वदां आमेन. अर्गा मागणे. ये बोव उद्दार बाळोक जेसू, तुजे मुखार आमी सरपडटांव. तुवें आमकां दया केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां पेटोवंक आमी आयल्याव. तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितल्याव. तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयेणी तुजेर आमी दवरतांव. तुज्या आजपाच्या इमाची मरिफात तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजी कळनातली दैवीक मजत सोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळोक जेसू. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट बरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशीर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सोबेन जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. भोवनी बडिनो, आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन फादर एडविन आनी फादर रेनातुस दोगी कर्मेलीत टंजानिया आमच्या मिसांव गांवचे, सिस्टर लिव्या कर्मेलीत गोंयची, किरण डिसोजा कुवेट तावन, रायन रोनाल्ड डिसोजा सांताक्रूज मुंबई तावन, रॉय रोशन लसरादो अशोक नगर मंगळूर तावन, सॅम्युअल डिसोजा मूडबिद्रे कुवेट तावन, डायना डिसोजा मंगळूर तावन, सेरा एलसी सिक्वेरा मंगळूर तावन. तुमकां जल्म दिसाची सुभाशय, हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाच्या आशिर्वादां तुमचेर हांव मागतां. त्या सांगता फ्रांसवा मिनेझस आनी क्रिस्टिना बिजय मंगळूर तावन काजराचो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां, तुमचे कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचे मागणे. त्या सांगता आज देवादीन अँटनी सिक्वेरा मूडबिल्डे उडुपी हाचो जल्माचो उडास आमी काडटा. ताची सांगता देवादीन फ्रांसिस पिरेरा ऑस्ट्रेलिया आनी देवादीन सेव्हरीन क्रास्ता नेल्लीकार कारकळा हांकां सर्वेस्पोर देव सस्नीक विशय फावो करून म्हणून आमचे मागणे. तुमकां सुमेस्तांक एक आपुरबायेचो दीस मागता. परत मेळया. मोग असो.